वर्साचे प्रमाणे आमी श्रीफळ पावोवन आमी स्थापना हेची समाप्ती करता सप्ताची. कोरोना आसल्या कारणान आमी सद्या सद्या मर्यादीत लोकांची हें आमी घेतलेली आसा. सो अशें न्ही की आतां ह्या वर्सा बी गर्दी आमी करनासतना आमी सिस्टमॅटीक आतां पावयता. सद्या दामोदराच्या चरणी आमी मागता की असो हे पयल्या इतले वर्सां पयलीं प्लेग असो गायब जो जाल्लो आशिल्लो, तसोच आतां कोरोना बी आतां गायब जातलो आनी दामोदराच्या आशिर्वादान हें आमकां सगळ्यांक खबर आसा की हें अशें जातलेंच म्हणून बी. सो दामोदराक आमी मागता, आमी सगळे साकडे घालता की आमी सगळे मेळूनच सगळे अशें गोंयानूच न्ही की भारतान न्ही, सगळ्यांचे आख्खे जगाचेच सगळें बरें जावनी म्हणून आमी अशें साकडे घालता. आनी अशेंच करून म्हळ्यार आमी आतां ह्या वर्साची सप्ता समाप्ती करता म्हणून आमी श्रीफळ आतां पावयता. श्रीराम दामोदर महाराज की जय.